आणि बहुत आत्मा ताचेर आसलो. सर्वेस्परान मागलेल्या पळयल्या शिवाय तो मोडचो ना म्हूण पवित्र आत्म्यान ताका पळयत केले. तो आत्म्याचे प्रेरणान हे मुद्रण केलो आणि शास्त्राची रिती प्रमाणे भक्ता करचें आसलें तें करून आवय बापायन जेजू भितर हाडून तेन्ना ताणें ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तुस करून म्हणलें, तुवें म्हाका सांगला तशें तुज्या चाकरान आदलो दुनिया शांतीन बसून दी म्हूण हांव मागतां. कित्याक सगळ्या राष्ट्रां मुखार तुवें तयार केली सगूण म्हजेच नदरेन हांवें दितली. फॉर्जांत उजवाड्याचो उजवाड तुजे गोठे इस्रायलाचो प्रकार. आनी ताचे विशीं म्हणून तें आयकून ताच्या आवय बापायक अजाप दिसतालें. तेन्ना सिमियोन ताका आशिर्वाद दिलो आनी मारयेक ताची आवय ताणें म्हणलें, आयक इस्रायलान जायतीं जाणां बळी पडूंक आनी जायतीं जाणां नव्यान उठूंक तशेंच कोण ताचेर आड वचून एक करूंक अशी देवान ह्या बालकाक नेमला. हे वरवीं जायत्याची गुपीत चिंतनां उक्ती जातलीं आनी एक वर्सा तुजो आत्मो आसपास विकतली. आसऱ्याची कुळाची फायनाची तूं आना नांवांची बाटली आसली. ती चड म्हातारी जाली. लग्न जाल्या उपरांत ती 7 वर्सां आपल्या घोवा बरोबर जियेली आनी विधवा जावन 84 वर्सांची पिराय पावली. दीस रात उपास आनी मागणें करून ती देव भक्ती जियेताली आनी देव मंदीर जायना आसलें. त्याच वेळार थंय पावून देवाक वाखणूंक लागली आनी जेरुसलेमाचे स्वर्गाची वाट पळोवन आशिल्ल्या सगळ्यांक ताची खबर सांगूंक लागली. आनी देवाचे समृद्धी प्रमाणे करचें आसता तें केले उपरांत ती गलिलियांत आपल्या नाजरेत नगरांत परत गेली. भुरगो जाणवायन करून गोठायन वाडत वतालो आनी देवाची मजूर ताचेर आसली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने मोगल बाबडो आयजसान आमी आमच्या बंगल्या दिसांनी फॅमिलीचे दिसा सुरू करता. फॅमिली विशय आनी आख्खे विशय आमी फॅमिलीचे घातल्यात आनी ताका लागून तो आमचो शर्मा जातलो तो पावर पॉयंटाचेर आनी घोडे मातशें लांब जातलो. तर तुमी घोड्याला पळोवपाची गरज ना कित्याक तुमी सारकी बरे भाशेन पावतली घरांत भियेन आसतना कोणाक वायट नासता. तर आयज पयले दिसा हांव फादर डेनियल दितलो. हे भाशेन तरेतरेचे विशय आमी मेळ्ळ्यो आनीक वेगवेगळे पाद्री येतले हेच्या विशीं आमकां कळून बाबुडेलो जशें फादर डेरिकाक तुमकां आतांच सांगलो. म्हाका फादर डेरीक म्हणटालो फादर आयज पुरसांव जाला आनी म्हणटकूच पुरसांव जाला म्हणटकूच धाकलो सेर्मा सांग म्हणून आयज 40 मिनटांचो सुमार पूण धाकलो बरें जशें फादरान सांगलां तुमकां आयकूंक येता न्ही. सेर्मा आयकूंक येयना जाल्यार तुवें ओगे रावपाचें. बरें बरें आज सावन आमी 9 दीस फॅमिलीचेर आमचो नियाळ करतले. फॅमिलीचेर जिविताचेर वेगवेगळे आमचे जिविताची स्थानां डिफरंट स्टेशन्स ऑफ आवर फॅमिली आनी हाचेर आमी नियाळ करता तेन्ना एक रीत भशेन आमच्या फॅमिलीचेर आमी मत घालतले. कित्याक पासून मोगाच्या भाव फुडेलो आज आमी पळयता आमचे भोव करून आमच्या गोंयांत आमच्यो फॅमिली कुटुंब कसलेल्यात. आज आमच्या गोराब्यांनी आज आमच्या गोंयांत भोव करून आमची कॅथोलीक कम्युनिटी ओ कॅथोलीक आमची समुदाय बाबा फुड्यान डिसइंटग्रेट जायत आसा. कितें घडटा काय आमच्या कुटुंबाक खंयसर आमी चुकता काय आमच्या कुटुंबांनी ओगले उणे मोगाच्या भाव फुड्यान आमच्या विश्वाच्या घरात दर एका वर्सा लग्न मोडणे म्हणजे गोराबे मोडणे 115 वर्सो येता. ऑन एन एवरेज we receive around on an average 100+ application for annulment of families of marriages. म्हणटकच आमच्या गोंयांत धाकटुली आमची समुदाय
आम्ही म्हाका दिसता 23% पर्यंत ना आमच्या गोंयांत. पूण ही 23% आमची समुदाय 2 दिसांनी एक काजार मोडटा आमच्या गोंयांत. पूण पयशांत जाल्यार काजारां समोरूंक बरी जाता पूण जिवीत बरें जाता. काजार बेस्ट जाले म्हणटात न्ही आमी जायते फावट कास्ताचे काजार जाले आनी ओले काजार म्हणटात केन्नाच जावंक ना. जायते फावट म्हणटा न्हू आनी काजार आमी केन्ना बरें जाले म्हणटा. कितें बरें जावंक जाय? व्हेरी गुड सेलिब्रेशन बरें जावंक जाय. हांव कोणाच्या रेस्पेराक पावूंक ना, काजाराक गेलो आनी काजाराक न्हू म्हणजे आमी काजार म्हणल्यार मोहन पर्यंत ना, रिसेप्शनाक गेलो दोर एका टेबलाचेर न्हू जॉनी वॉकर म्हणटा पळय ती दवरलेली. तुमी घडये वळखचे ना, तुमी बरे न्हू, तुमी वळखचे ना जॉनी वॉकर. ती सगळी एका टेबलाचेर न्हू ब्लॅक लेबल एका टेबलाचेर एक दवरलेली. आनी लोक कितें म्हणूंक लागलो, काजार सारके बेस्ट टुडे म्हणूंक लागलो. ओले काजार जावंकूच ना म्हणूंक लागलो आख्या गांवांत. कोणें बेस्ट केले काजार तेगेले? जॉनी वॉकरान. 8 महिने जाले जॉनी वॉकड आउट ऑफ हर लाईफ. 8 महिन्यांनी काजार मोडले पूण गांव कितें जाणा, काजार एकदम बेस्ट जालें. हांव एक काजार वळखता, काजारा दिसून काजार काबार. लाखांनी पयसो मोडलो रिसेप्शनाक, जायतो लोक सारको रिसेप्शनाक. मागीर गिफ्ट दवरतात न्हू, पण चुकून गिफ्ट हाडटात ते टेबलाचेर सायडीक गिफ्ट दवरले. ते न्हवऱ्यान कितें म्हणलें, भावाक आपणाच्या वरांनी घरांत दवरून तो बायल चावली, व्हंकल चावली, कित्याक घरा गाय म्हणूंक लागली. आयजूच म्हणूंक लागली आमी इगर्जेन सांग आमचे अपार्टमेंट ब्लेस केला. हे म्हणूंक लागले गिफ्ट खंय वचोंक जाय? आमच्या अपार्टमेंटान. घरा लागीं कित्याक? भावाक कित्याक सांगलें तुवें घरा पडी म्हणून? दोगांयची झगडी. रागान मुदी काडली रेस्पेराचेर डांग करून सोडून मारली. मागीर ते 4-5 जाण उरलेले निमाणे, आमी जाणा लोक उरलेले पळय ते टॉर्च घेवन सोडटाय मोबायलाचेर घालून, मुदीच मेळना रेस्पेराची. तो घोव गेलो आपणाच्या घरात आनी ते गेले काडले ड्रेस मारले घोवाचेर, आपूण गेले घरा. लोक बाबा तेंचे जेवण जिरोंकूच ना, हिंगा काजार काबार म्हणून खबर ना तांकां. सेलिब्रेशन टॉप मोस्ट बट लाईफ होपलेस. आनी असल्या संदर्भात आमी जियेत आसतना आनी एक आमकां म्हत्वाचो मुद्दो म्हणल्यार आज आमी नियाळ करता ते म्हणल्यार मोगेच्या भाव भयणींनो, भुरग्याच्या देण्यात उक्ती रावूं. भुरग्याच्या देण्यात उक्ती रावूं. आज लग्न जातात रिंगा काडून. आमचे फातोर्डाचे इगर्जेर न्हू काजाराचे बील 2008 रुपीज येता, आतां 10 रुपीज केल्यात. मोड मेळोन आमकां दोन ते न्हू काजार रेस्पेर जावच्या सगळो दीस वेस्ट जालो. कोणाक रीण काडूंक ना. सेलिब्रेशनाक रीण जाय पयलीं ना. आनी काजार जाता तेन्ना 5 लाख 6 लाख रिणान काजार जाता आनी ते फारीक करूंक जाय म्हणून भुरग्याचे देणीक पयशे उक्ते जाते. आदी कायदो आसलोलो देवाचो आनी देवाचो कायदो कितें आसलोलो, हम दो हमारे 500. म्हणल्यार कितें आसतालें, 500 भुरगीं आसतालीं. तुमचे मदीं आमचे भोव करून दोळे केस जाल्यार ते जनरेशन. तुमचे मध्ये 5 जाणां तुम्ही कितली जाणां आसली भाव भयणां धरून हातवीर काडत पळय 5 जाण. व्हेरी गुड. कोण 7 सांगता पावणी घातलेल्या भशेन 5 जाली. हे पळय 10 जाणां. व्हेरी गुड. 10 जाणां आमची 10 जाणां. म्हजो एकलो इश्ट आसा मिरामार, भुरगो तरणाटो 43-44 इयर्स ओल्ड. ताका 9 जाणां भुरगीं आहा. ह्या कार्डाचेर 9 जाणां भुरगीं आहा. 5 जाणां. हम दो हमारे 500. आमच्या घरान आमी 5 जाणां. काय बरो तो जॉय भुरगीं आसतना. घर धाकलें आहलें पूण भुरग्यांचें आंगण व्हडलें आहलें. आतां घर व्हडलें भुरगीं कोण ना. मागीर तो एक कायदो आसलो. मागीर कायदो आयलो. आमी न्हू सरकाराचो कायदो पाडूंक लागले. हम दो हमारे दो. देवाचो कायदो काबार जालो. हम दो हमारे 500. आता कोणाचो कायदो पाडूंक लागले आमी, देवाचो कायदो पाडूंक लागले. हम सरकाराचो कायदो हम दो हमारे दो. एक चूल फक्त 2 मूल. आणि आता कायदो आयला हम दो एंड नो मोर.
आनी 1000 जाले, 1 वर्स जाले, 2 वर्सां जाली, 3 वर्सां जाली, 4 वर्सां जाली, भुरगेंच ना. घडटा कितें? पयलीं स्वातेर तर पयल्या 7 वर्सां 45,000 आमचो लोक गोंया भायर गेला, आमची कॅथलिकूच. आनी दुसरें म्हणल्यार आमच्या लागीं घरां आसा पूण भुरगीं ना. आज मोगेच्या भाव फुड्यान आदी आमच्या घरांत व्हडले घर नाशिल्ले, धाकले घर, एकूच रूम आसतालो, 4-5 भुरगीं. आतां 5 रुमाक एकलेच भुरगीं आमचे कडेन, पूण 4 जोडी. पूण कितें घडटा जेन्ना भुरगीं ना तेन्ना आमची रिलेशनशीप, आमची नाती ऑटोमॅटिकली मरून गेली. ते भुरगे एकलेच भुरगे वाडटले, व्हडले जातले, लग्न जातले, ताका भुरगीं जातली, किती उबे आसतलो, तिमाना म्हणटा ते आसतले. माशेन तिमान सगळी नाती काबार जाली. पूण 4 सुणयां न्हू, घरा कडेन भुरगीं आनी जातले. वॉट इज द मिनींग ऑफ अ तिती काय म्हणून जातले भुरगे. मागीर ते सुण्यांचे भुरगीं पळय तांकां सांगले पॅटीची भुरगीं बाबा न्हू आनी मम्मीची भुरगीं. ते पॅटीच भुरगीं आनी मम्मीची भुरगीं आर पळय काजन्स, तशें सांगचें पडलें. म्हणटकूच भुरग्यांच्या धेण्याक आमी उठिना तेन्ना आमचे संबंद वेगळेच. आमची काजारां कितली जातात ती पळोवया. आनी आमचे बातिजात आमच्या हातून पडयले जाल्यार इगोर्जांनी बातिजात कितले जातात. मोरनां कितली जातात. 60 मोरनां जाली, 10 सोजमियां काजारां जाली जाल्यार 3 बातीज जातात. म्हणटकूच मोरतेल्यांची रेट सुबेज, जल्मतेल्यांची रेट कमी. आनी असल्या संदर्भात आमी जियेता आसतना आमी जिविताक उक्ती रावूंक एकदम गरजेचें. God puts this power in the couple to create a new being, to be the co-creator with him. आनी हे लग्न जिवितान एक खेरीत दान देव दिता. आनी न्हू मनशाचें जिवीत म्हणल्यार जे भशेन मनीस ह्या संवसारांत जल्माक येता विचित्र. सायन्स cannot explain it. Science can explain the process, but science cannot explain why only that particular being आपल्याच्या आवयच्या कुसऱ्यान आसलेले फळ फलाबरीत करता. हांव जेन्ना जल्माक आयलो, there were 20 million possibilities of me not being me. हांव जेन्ना जल्माक आयलो तेन्ना 20 मिलियन पॉसिबिलिटीज आसलेल्यो, शक्यताय आसलेल्यो हांव ना जावपाक. पूण देवाचे येवजणेन जसो हांव आसा तसो येवपाक देवाक ते जाय आसले. आनी हाकाच लागून जेन्ना म्हजी आवय बापूय एकामेकाक मेळ्ळी आनी तेन्ना जेन्ना तांचो कुडीचो एक कोण जालो, 20 मिलियन बी म्हज्या बापायच्या आवयच्या कुसऱ्यांत गेले. पूण ह्या 20 मिलियना मदले फकत एकाच बियान ते आवयचे तांती फर्टिलायज केले आनी हांव जल्माक आयलो. कितली विचित्र येवजण देवाची, कितले विचित्रपण जेन्ना एकलो भुरगो जल्माक येता तेन्ना. आनी हाकाच लागून हांव आसा तो देवाची येवजणे प्रमाणे आसा. देवाची येवजण जाली 20 मिलियन पॉसिबिलिटी मध्ये हांव एकलो हे भशेन जावचा. आय हॅव carved you on the palm of my hand म्हणून आमकां मेळटा. आनी हे खरेपणी देवा सगळे सोद मोगेच्या बापड्यानो. आनी हे सोद देव जोड एकल्या घोव बायलांक लग्न जिविता वरवीं तो वांटून दिता. आनी जेन्ना आमी आमकांच आशान पळयता तेन्ना आमी पळयता न्ही कितें पळयता की आमकां बापायचे थोडे आयला आनी थोडे कोणाचे आयला, आवयचे. म्हाका म्हणटात फादर तूं माय भाशेन दिसता आनी तूं धाडा भाशेन तुज्या डॅडी भाशेन उलयता. जेन्ना कोणूय आमकां म्हणटात तूं माय भाशेन दिसताय, पाय भाशेन दिसताय, आमी विशाल जावंक जाय. पूण जरी तर आमकां कोणूय म्हणून तूं शेजाऱ्या भाशेन दिसताय, म्हजी माय. सगळे हिस्ट्री जॉग्रफी चेंज जाता. कांय बरें मनशाचें जिवीत आनी हे जिविताचे देणे देव तो दिता. घोवाक आनी बायलेक, घोवाक आनी बायलेक भुरग्यांक देणे उक्ती रावूंक. आनी देवान एक बेसांव घातलें आदाम एवेचेर आनी आमी जाणा हे बेसांव देवान केन्नाच फाटी काडलें ना. आनी ते म्हणल्यार वाडात आनी चोडात भुरगे रचून हाडचे देणे. तांचे देणे जायती देवान तांकां औरंगाबाद दिली. पयले सुवातेर ती केन्नाच मोडची ना, तांची कृपा केन्नाच उणी जावची ना. तांकां वावर करूंक नाका आसलेलो जेवण खावपाक, तांच्या उतरांनी तांकां जेवण मेळपाचें, तांकां केन्नाच भूक लागची नासली. सगळें तांकां खुशालकाय जिविताची आसली. पूण जेन्ना तांणी पातक केलें तेन्ना
तेन्ना देवानी सगळी तांची बेसांवां काडून घेतली भायर रावून की कुटुंब घडपाचो भुरग्याचे देणे रचून हाडपाचे. आमी जाणा parents always influence the moral development of their children for better or for worse. मोगेच्या बावडन विलियम जेम्स ओ फामाद सायकोलॉजिस्ट म्हणटा पयली 5 वर्सां भुरग्याची ताचो फुडार थारायता. पयली 5 वर्सां भुरग्याची ताचो फुडार थारायता. म्हाका म्हणटा एकले भुरगो दी आनी हांव ताका एक क्रिमिनल करतलो ओ ताका व्हडलो सायंटिस्ट करतलो. गिव मी अ चाइल्ड एंड आय विल टर्न हिम इनटू अ जीनियस or a criminal. That means nobody is born a genius or born a criminal. They become one. हांव 2 म्हयन्यांनी जावन जेलीन गेला म्हणजे विजिटाक येता केन्ना आनी थंयसून म्हजी बॅग जेन्ना हांव पळयता ह्या भावा लागीं उलयता तेन्ना म्हजो संशय दिस इज माय इवॅल्युएशन 80% of the root cause of where they are today is in the families. खंय तरी आवय बापूय चुकले आनी आपणाच्या भुरग्यांक देख शिकोवपाक भुरग्याच्या भुरग्यांची तांच्यांनी निगा घेवच्या खंय तरी चुकली ती. आल्फ्रेड रोजाचे एक कांतार हांव नको तुमी जाणात जाल्यार ताका एकल्या चेड्याक गोडार मारून व्हरतात न्ही आनी तो कितें म्हणटा आपणाक कोणें ताची निमाणी खुशी कितें माय जाग दिवपाक न्हू आनी माय येता तेन्ना कितें करता तो मायच्या कानाक घास मागता आनी कुडको काडटा आनी माय म्हणटा आवय गे म्हजे मायच म्हणटा आवय गे म्हजे आनी तेन्ना भुरगो ताका सांगता जेन्ना हांव पेन्सील चोरून हाडलोलो शाळेन गेल्लो तेन्ना तुवें म्हाका शिटकायलोय जाल्यार हो दीस हांव बुडोवन पावचांच. आमी म्हणटा जो कोण वेदीक चुकता तो व्हांवन चुकता तो गांवांत चुकता आनी गांवांत चुकता तो देवाक चुकता. ह्याच खातीर भुरग्यांक देख शिकोवप ल्हान आसतनाच एकदम गरजेचें. म्हाका उगडास आसा हांव बापायक सांगिनासतना म्हज्या इश्टा बरोबर हांव पिक्चर पळोवपाक गेल्लो तुफान म्हणून पिक्चर आयिल्लें तेन्ना अमिताभ बच्चनाचें आनी येता आसतना तें रातचें काबार जालें तुफान जालें पावस येवंक लागलो आनी घरा लागीं पेरीची बोडी काडली पेरीक बांदलो हुमले घातले आनी पाचा करून बोडी मारली. त्या दिसाक हांव हिंदी पिक्चराक सोडून दिली. Spare the rod, spoil the child. I am not encouraging physical punishment. Please don't take me wrong. पण भुगेच्या भावगुण्यानो आज तुम्ही वाढलेली आसात तुमच्या जिवितान एक ल्हान शीस फुलल्या जाल्यार 2 थापटां पडलेली म्हणा होय की ना 2 बोडयो पडलेल्यो म्हणा. आज भुगेच्या भावगुण्यानो आमची भुरगीं वाऱ्यार सोडलेल्या भशेन जातात. सालिगांव सिंगारीन 3 वर्सां प्रिफेक्ट कसो आसलो एक दीस रातची गेम कोण येता जाल्यार रातची गेम पळय हांव म्हाका दिसता 14 वर्सां पयलीं रातची गेम कोण येता जाल्यार आमी पळयताले फुटबॉल मॅच चलताल्यो युरोपियन कप आमी पळयले की एकलो कोणशा भुरगो फोनाचेर उलयता आनी हांव शॉक सारको आमचेच लागीं सारके फोन ना आनी ह्यो भुरग्यां लागीं न्ही मोबायल फोन खंयचो जाय म्हणून गेलो जाल्यार बापरे खंयचो फोन रे तुका म्हणले ना आपणाचे मोदनीन दिला पळयता जाल्यार फोन त्या काळाचेर 23,000 फोन N17 दिलं तरी नोकियाचं आम्ही मोदून दिल्या साहेबा आमकां असली मोदून कित्याक दिवंक नाका म्हणून म्हज्या मनान जालें हो तर फी फारीक करिना आनी 23,000 तुज्यान मोबायल घेवन येता जाल्यार फी कित्याक फारीक करिना. त्या दिसांनी तुमच्या रेतुराचे पयशे ना जातले आनी आमकां कांयच दुबाव पडूंक ना पळय त्या भुरग्यांक कांय जाता. पूण जेन्ना हांवें हो फोन पळयलो हांवें तांकां प्रिफेक्टाक आनी एकले फादरीक आपयलो उठयलो हांवें म्हणलें बाबा हें बरें लागना तेची त्रांक पळोवया त्रांक पळयलो जाल्यार तातूंत पयशे मेळ्ळे त्या त्रांकाक चावयो मेळ्ळ्यो रेतुराच्यो चोरून हाडल्यो. मागीर विचारल्या उपरांत ही कन्फेस चोरल्यो हांवें म्हणलें रेतुराक फादर आतांच्या आतां ताच्या आवयक फोन कर 1 जाल्ले रातचे म्हणजे सकाळचे आतांच्या आतां फोन कर आनी आपयलो ताचे आवय बापूय आवय येयले जाल्यार आमकां पळय ओल्यो गाडयो सवल्यो त्या पळय की आमी ताच्या भुरग्याक कितें करता म्हणून बोगलांड घालता तुमचें केन्नाच बरें जावचें ना कांय जावचें ना बोगलांड. आमची आवय आसलेली जाल्यार आमचे 2 शेळाय केली आसली
आणि ताका रातचे राती करूंक लागली. बाबा भयणो तीन तो बदललो जालो काय जो वेट केलो वर्सां गेली काय वर्सां फाटी 2-3 चपाती एक गोड क्रीम घडली आमच्या गोंयांत दिसा उजवाड्याची जुईसोर एकल्या तरणाट्यान एका शेट्या दिसा धारेचो जिणेशी मागलो चोरी करून आनी तातूंत मेन एक्यूज कोण आसलेलो तशें पेपराचेर नांव येयलां तो होच भुरगो जाणें ही चोरी 14 वर्सां पयलीं केली. सेम बॉय जाका आमकां सांपडलेलो उरलेल्या भशेन चोरी करपी हांव वयलो तेन्नाच ताचेर नोंद दिलोली आनी ताका रीत शिकयली जाल्यार तो आज प्रिझनांत आसता. म्हणटकूच मोगाच्या भाव भयणींनो आवय बापायचो दोळो भुरग्यांचेर एकदम गरजेचो. आवय बापायन आपणाच्या भुरग्यांची वासपूस करून गरजेची. भुरगीं खंय आसात कोण तांचे इश्ट कितें करतात वेर आर चिल्ड्रन म्हाका उगडास आमी शाळेक वेताल्यो तेन्ना आमकां 10 रुपया दितालो. आमचो बापूय 10 रुपया दितालो आख्या सुमाना चारांनी तेन्ना पाव आसलो आनी सुमाराक फकत 2च दीस आमकां भाजी खावंक मेळटाली त्या पयशांची. आनी 10 रुपया दिल्या उपरांत सोनवाराचे येयल्या उपरांत इस्कॉलाचे आमी हिशोब दिवचो पडटालो. आमी ह्या 10 रुपयांचे कितें केलां उरलें जाल्यार ताका दिवंक जाय आसलें मागीर तो आमकां परत दितालो ते कडेन. पूण ह्या 10 रुपयांचो हिशोब दिवंक जाय आसलो. मोगाच्या भाव भयण्यांनो हिशोब घेवप आनी हिशोब दिवप भाव भयण्यांनो आमच्या भुरग्यांक आमी शिकोवंकूच जाय. आमची भुरगीं खंय घेतात आमी दिल्ले पयशे कितें करतात जे मेरेन ती जोडिना ते मेरेन तांकां जबाबदारी जाता आनी तुमकां जबाबदारी जाता तांची वासपूस करपाक. न्हय बिकॉज तुमी पुलीस जावच्या पूण तुमी तांकां एक बरो मोगाच्या भाव भयण्यांनो मूल्य गुण शिकयतले. Tell me who are the friends of your children, what books they are reading, or what movies or serials they are watching on Netflix, and I will tell you what their future will be. तुमच्या भुरग्यां बरोबर कोण आसा कोण तांचे फ्रेंड कोण तांकां मेळून घेतात केन्ना तुमचे भुरगे भायर सरतात कितें करतात ते रुमान बसून भितर रातीचे राती कितें करतात कितें तांची सर्विंग हिस्ट्री आसा. अकाउंटेबिलिटी इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांवें आमच्या भुरग्यांक क्रूज मिलाग्रीस ओल्ड गोवा रिट्रीटाक व्हेले आनी रिट्रीटाक व्हेले तेन्ना 140 आनी 3 भुरगे तातूंतले 4 जाण गिरेज फामिलींतले भुरगे रातचे 2 वरां नाच जाले कशे गेले कोणाकूच खबर ना. खंय गेले विंटींग करपाक ओडपाक. भाव भयण्यांनो आमी दुसऱ्या संवसारांत रावूंक जाय. चंद्रिमार आमी जावंक जायना. आमी हे धर्तरेर आसा म्हूण जाणा जावचें आनी आमची भुरगीं आज फुडें दे आर स्लिपींग थ्रू आवर हँड्स. आज भुरग्यांक आमी ल्हानपणासान ना म्हणटा पयलीं केन्ना शिकोवना. वी डोंट एंटर द वर्ड नो इन देयर डिक्शनरी ऑफ लायफ. दे लर्न ओन्ली वन वर्ड येस. मेवता येस आय गेट यू. रोडले भुरगे वस्त दिली ताका मागले ताका ती वस्त दिली. केन्ना तरी आमी ना म्हणटा जेन्ना आमी ना म्हणटा तेन्ना ताका भुरग्याक सांगूंक जाय कित्याक ना म्हणटा ते. म्हजे एकलो फ्रेंड आसा दोतोर हिंदू ती आमची लोकांक भोव आयला दोतोर बरी फामाद दोतोर ती. तांची वाडलेली भुरगीं आसा पूण तांचें घर बरें व्हडलें आसा पूण तांगेर टीव्ही ना. हांवें विचारलें कित्याक थंयसर टीव्ही ना तुमच्या हॉलांत. He said, Father, if they want to watch, they have to tell us the timing when they have to watch and which program they have to watch. We have an entertainment small room wherein we give them access to do that. And I am भुरग्यांक विचारलें, don't you feel angry with your parents? No, it is a part of our system now. जी संवय आमी आमच्या भुरग्यांक करता ती संवय भुरग्यांक सदांकाळ उरतली. आज आमची भुरगीं have become addict to mobiles, alcohol, and rowdiness.
भाऊ भयणींनो, आज एक गँग रावडीनेस वाडत. पयर आमच्या मारगांवचे सिटी स्कॉलान 4 भुरगे इले वारांव घेवन बॅगान मारपाक दुसरे आपल्याच्या दुस्मानाक गेले. गँग रावडीनेस. आमच्या भुरगेपणान आमी थोडी क्रायम केल्या, दाखविले कोणाची आडसोरां चोरपाची, पूण दे वर डिसंट वाज. भुरग्यांची स्वप्नां, चिंतना, व्यवहार कितें? Do we seek to understand where our children really are in their journey? Where is their soul? भाऊ भयणींनो, आज आमी तुमकां म्हणलेले लग्न मोडपाक 5 कारणां मदले पयलें कारण म्हणल्यार जी कोण लग्न मोडणेक येतात तांची वासपूस केली, तांकां एक पुरशी पर्सनल क्वेश्चन केले तेन्ना तांचे सगल्या मध्ये 99% ऑफ देम वर आस्क, तुम्ही कितले पावट घो बायलां कशी मागणी करताली? एकल्यान बरें सांगूंक ना, घो बायलां कशी आमी मागणी करताली. म्हणटकूच तांच्या जिवितांत देव नाशिल्लो. ज्यांच्या जिवितांत देव ना तांच्या जिवितांत देंवचार बसता घेवन बसता. आणि जेन्ना देंवचार बसता तेन्ना तो फेविकॉला भाशेन उसका मजबूत जोड है वो तुटेगा नहीं. आणि जेन्ना देंवचार येता तेन्ना वेगळोचार येता, दुबाव येता, कुसळेपण येता. आणि बरे मोगाचे, एकवटाचे, समजुकायेचे, भोवसण्याचे सुंबोन जेन्ना देव आसता तेन्ना आसता तेन्ना पयस जातात. आणि ह्याच खातीर मोगाच्या भाव भयणींनो ही लग्नां म्हणटात. थोडी मर्यादेची शिकवण आमच्या भुरग्यांक दिवं. बघून जेन्ना आमची चेडवां वाडटात, चेडे वाडटात तेन्ना तांकां लिंगी संबंधाची, लिंगी बाबतींत समजणी दिवंक गरज. आज हांव पवित्र मंदिरांनी खबर सांगता. आज आवय बापायन आपल्याच्या भुरग्यांक घरांनी खबर सांगूंक गरज. पयर फाटीं आमी पेपराचेर आयकले की एक तरणाटी चेडूं तेका म्हयन्याचे जाले म्हणून तेका खबर ना, तेका दिसलें देंवचार भितर सरला म्हणून आपणाच्या, आनी ताणें आपणाचो जीव दिलो. आज इस्कॉलांनी आमकां कितले प्रश्न येतात जेन्ना भुरगे जाणले रडून टिचरी कडेन धांवून येतात आपणाक कितें जालें काय म्हणून. आमच्या भुरग्यांक भोव करून आवय आपणाच्या चेडवाक वेग आनी बापायन आपणाच्या वाडटेल्या पुताक बसून लिंगी बाबतींत समजणी दिवन शिकोवप दिवन शिस्त सांगूंक एकदम गरजेचें. आणि आतांचो बाप साहेब फ्रांसीस आमकां उगडास म्हणटा, तो करून आवय बापाय लजो नाका, तुमी भुरग्यांक तुमच्या जिवितांतली चुकयतल्या. You will lose your children because of your shyness. Talk to them, be their friend, be their companion in their journey of life. Talk to them, ask them, build their confidence. तुमच्या भुरग्यांक प्रोटेक्ट लायफ फ्रॉम वूम टू टूम, जिविताक मार. म्हजो एकलो वळखीचो फार्मासिस्ट आमचो कॅथलीक तो एक दीस हांव प्रिस्क्रिप्शन घेवन ते कडेन गेलो. म्हाका म्हणूंक लागलो फादर मातसो फाटल्यान यो, आनी ताणें फाटल्यान रुमान व्हेलो आनी म्हणूंक लागलो फादर म्हजें बिजनस, आय कॅनॉट डिनाय मेडिसिन्स, पूण तुका जी वस्त फादर म्हाका दिसता हांव ती विकता बरो, पूण हांव केन्नाच ती दिना. तुजी सपोर्ट टीम आसा ती दिता, बिकॉज आय कॅनॉट रिफ्यूज. म्हज्या हिशोबा प्रमाणे आनी म्हजे म्हाका दिसता त्या प्रमाणे 80% ऑफ दोज यंग चिल्ड्रन, यंग youths who are coming to buy over the counter pills, it seems to be Christian. आमी जाणो आय पिल किल्स गॉड्स विल. आनी आज ती चॉकलेटी जाल्ल्या बरी आमची तरणाटी चॉकलेटी आयिल्ल्या बरी. वी हॅव लॉस्ट द सेन्स ऑफ sin. जिविताक म्हणटात तो मानूच ना. आज सगळ्याकून सवाय म्हणल्यार आमी म्हणटा मनशाचें मांस.
दर एक कुटुंब जावंक जाय फॉले अ लाइट हाउस which protects the rights of life from womb to the tomb. आमच्या भुरग्यांक क्रिस्ती नांवां दिवंक आनी क्रिस्ती नांवां अर्थपुरीत नांवां दिवंक आमी गरजेची. आमी म्हणटाले फादर आता हे तुमकां लागता आमी कसली नांवां दिवची पळय ते. भाव भयणीनो, आमच्या इस्कॉलाक एटलीस्ट 4 तरी एप्लिकेशन येयल्यात टू चेंज द नेम. कित्याक ते भुरग्यांक नांव बरी लागना. दे हॅव बीन बुलीड. शेक्सपियराक एक दीस बरयतालो, ताणें म्हणलें व्हॉट्स इन द नेम, मागीर ताणें कॉमा घातलो आनी म्हणूंक लागलो देर इज एवरीथिंग इन द नेम. कित्याक ते नांव उरता भुरग्यां सगळे. आज आमची नांव एक फावट आमकांच बाकीजांक दिता आसतना सारकी टंग ट्विस्टर्स आसता. भुरग्यांक एक बरें नांव अर्थपुरीत नांव, कित्याक ते नांव त्या भुरग्या बरोबर सदांकाळ उरता. आवय बापाय भुरग्यांक बरें नांव दिवं, ती बरी नांव करूं आनी बरें नांव सांबाळून ती पावली. दुसरे सुवातेर आमी पळयता टू दिया बेसिक नीड्स. ऑफकोर्स जायती आमची आवय बापूय देवाक आर्गां, देवाक दिनवास. आमच्या गोंयांत भो करून आमची परिस्थिती एकदम बरी आसा. देवाक आज आमच्या गोंयांत भुकेर मेलेली भुरगीं आमी जबर आयकना. कोणी जायत्या भुरग्यांक द बेस्ट ऑफ फूड मेळना, पूण आमच्या जायत्या भुरग्यांक करून आमचे कम्युनिटी, आमचे कम्युनिटी, आमचे समुदाय, क्रिस्ती आमची भाव भयणां भुरग्यांक काय बरी जेवणां मेळटात. जेवण, रावपाक घर, न्हेसवण आमगेले शीम आनी मेर नासलेले बरी गोस. आमी आमच्या भुरग्यांचो जेवणाचो हो शारिरीक परामर्श आमी बरो करता. वी टेक एन utmost care of the physical needs of our children. पण त्याच बरोबर भुरग्यांचे नेक्स्ट मोगेच्या बाबतीत एकेडॅमिक्स. आज आमच्या भुरग्यांक कितली कॉम्पिटिशनान आमी पळयला. आज कॉम्पिटिशन 3 वर्सांचे 2 वर्सांचे कमी जाता. अनड्यू स्ट्रेस भुरग्यांचे. तुम्ही जाणात आसतले वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन has declared that the greatest disease of the 21st century is mental stress, which begins at the tender age when they are toddlers. आणि पहिलेच मोगाच्या बाबड्यान आमी तेका फॉर्मान घालता कॉम्पिटिशनाच्या. म्हज्या शेजारीन पळय केला तेच भाशेन तुवें ती भाशेन करूंक जाय. म्हजो शेजारी अमक्या इस्कॉलान वता, तुवेंनूय त्याच इस्कॉलान वचूंक जाय. म्हजो शेजाऱ्यान इंजिनियरींग केला, तुवेंनूय इंजिनियर जावंकूच जाय. हाणें केला, ताणें केला, तुज्या काजनान केला, हाणें केला, ताणें केला, तुवें तेच करूंक जाय. मेंटल स्ट्रेस. कित्याक आमी आमच्या भुरग्यांक घाणाक लायता. तांची वाड जायना. आज आमच्या भुरग्यांक भुरगेपण ना. आज भुरग्यांचे भुरगेपण चोरून गेल्ले आसा. आनी म्हणटकूच मोगाच्या भाव भयणीनो, आज भुरग्याक एक सुरो रावंक, ताचे लागीं हातान पायान कांय ना जाल्यार ताचेर एक सुरो रावूंक जायना. आज धाकलो प्रश्न ताच्या जिवितान आयलो, ताका फुडाकार करूंक जायना. They experience handicap to face the little molehills of their life. भुरग्यांचेर पराभव आवय बापायचो. जशें हांवें तुमकां सुरवेक सांगला, आजकाल लोक मोडणे लागून निरपराधी भुरग्यांचो मोगाच्या बाबड्यान फुडार पिड्यार जाता. हांव इस्कॉलान आसतलो आनी ह्या इस्कॉलान मोगाच्या बाबड्यानो णवेक एक भुरगें आसलेलें फूल ऑफ लायफ. हिंदू आमचे भुरगे ते फूल ऑफ लायफ, बबलिंग विथ लायफ. पूण कितें जालें, ऑल ऑफ अ सडन ऑक्टोबराच्यो हॉलिडेज जाल्यो, हे भुरगे रडूंक लागतात. पयले येताले इस्कॉलान, शिकोच ना, होमवर्क करिना. टिचरी वचप जातात. कितें जालें, टिचरीन म्हणलें ह्या भुरग्याक कलर मातशें ते कडेन उलय. हांवें म्हणलें बेबी वॉट हॅपन्ड? फादर, our dada is no more with us. आणि हे भुरगे ताचे एसएससी गोंय क्लियर करता. कितें गुन्यांव ह्या भुरग्याचो.
बापूय आपणाची खुशी आपणाची आस बागोवच्या कडेन आपणाक जाय ते भाशेन जिवीत केलें पूण आपणाच्या 8 वर्साच्या भुरग्याचो फुडार काडूंक the influence of the impact of the separated parents is tremendous. जो कोण के चलो ना ताका ते गमोन शेजाऱ्या सोयऱ्या दायऱ्या सगळे सोर करप भुरग्यांचेर ओदीक आमी पीस घालता भावार्थाची आकारणी आमच्या भुरग्यांक आख्खो संवसार जोडूंक लायलो आनी तांचो आमी आत्मा इबाडलो जाल्यार कसलो ह्याच खातीर मगच्या भाव भयणांनो आमी म्हणटा अ फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर ही उतर आयकल्यार तुमी न्ही द फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर हे फादर रायन म्हणटात पळय ताची उतरां तो आयलंडाक सावन ताचो कुटुंब तो 4 वर्सांचो आसतना अमेरिकाक आयलो आनी सायबीणमांचे देवस्थान तांच्या घरांत सदांच रावताले तो जेन्ना अमेरिकाक आयलो तेन्ना आयलंडाक सावन ताका ट्युबरक्लोसिस जाली टीबी म्हणटा पळय ती जाली आनी तो मरणाचे धोडीर पावलो आनी मरणाचे धोडीर पावलो तेन्ना ताचे आवय आनी ताची भयणीन ताका बापूय ना आसलो मेलो ताचो बापूय तो जल्मता मागणें करूंक सुरू केलें आनी तिणें म्हणलें 3 दीस दोतोरान दिल्ले and those 3 days they were on their knees not continuously जाय तो वेळ ती दिव्य रावन ताचे बेडा कडेन हॉस्पिटलांत ताचे पासून मागलो आनी ताका जीव आयलो दोतोराच्या आसानी आनी पाद्री जावन येवचें आनी पाद्री जावन इज कॉल्ड एज द प्रीस्ट ऑफ द रोजरी आनी ताणें ती फ्रेज घातली द फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर भुरग्यांची मुनशाळी आनी आत्मीक आकारणी घोराब्यांत मागणें ना केस्तां वाजायली आनी हाचे वरवीं हे निमाणे स्लायडी वरवीं हांव सोंपयता मगच्या भाव जशें हांव सांगतालो तेन्ना आमी आदी घरांत भितर सोंपताल्यो तेन्ना पयलींच आमची नदर कोणाचेर आसताली आल्ताराचेर आसताली एका गांवांत खंय 2 जाण भुरगे आसलेले चोर 1 नंबर गांवांत कितें चोरी जायत जाल्यार तांगेर येताले तांगेर कोण वचून आसले पुलीस स्टेशनान लोक कोण वचून आसले तांगेर येताले सो आवय बापूय उणें कोण आसलेले हे गांवांत भोवंक ती पातिकारा कडेन गेली नव्या पातिकारा कडेन म्हणूंक लागले फादर म्हजे दोगूय पूत जॉनी आनी टोनी चोर 1 नंबर तांकां कितें सांग पातिकारान सांगलें ते चोरताक मुगो धाड मोकोडे हांव पळयता तांकां ते आयले जॉनी भितर आयलो पातिकारान म्हणलें बाबा जॉनी देव प्रिया फादर म्हाका खबर ना पातिकारान आनीक तापोवन विचारलें बाबा जॉनी देव प्रिया शपथ फादर म्हाका खरेंच खबर ना तिसरे फावटी चालले देव खुया फादर म्हाका खबर ना धांव मारली ताणें भियोन भायर ताचो भाव टोनी हाडलो टोनीन पयलो जॉनी आक्कोल घामेला टोनीन विचारलें जॉनी बाबा कितें जालें टोनी बाबा कितें सांगू तुका म्हणून अरे देवा कोणें म्हणूंक लागलो चोरून गेला आनी बारीकार जाणां आमीच वेला म्हणून तो विचारता देव खुया काय म्हणून मगच्या भाव भयणीनो आज आमच्या घरांतलो देवा चोरून गेला आनी देवाक चोरून गेला देखून फाटल्या कुसनान सांग कोण भितर सरला देव सांग भितर सरला आनी आमच्या घरांतल्यानी देव सांग राज चोरून फुडल्या दारान आमी भितर सरता मला तरी ती व्हडली दिसताली 7 वरांचेर आमोरी 8 वरांचेर दीस जाता आमच्या घरांत देव आसलो त्या देवाक बरो धाडुया आमच्या भुरग्यांचो फुडार आमी पुरचुडीत करून पावतलो हुशार गोरब्यांनी देवाच्या भुरग्यांचे प्रेरणेन तांची खूस देवान उक्ती करची आनी ते दिवचे आनी आमच्या भुरग्यांक जशी ती पिरायेन वाडटा तशीच ती देवाचे कुरपेन आनी जाणबाई आनी बोरे देखीन वाडूंक आमी आवय बापाय जाता तितलो तो रोस घेवंक आमकां जोडे दिल्यान तीच कुरबान बोर मागुया क्रिस्तांव आमच्या सोम्या सगळे आम्ही उभी राहूया सगळी आमचो बाबा करून आम्ही सत मानता देवा
आमच्या दोयार मोगाड बापा सुरशी आमची सगळी मागणी त्या संतोषान आणि बाबार्थान आम्ही करूया. आमच्या कोविड सोबीच्या फुडारांनी जेजू भाशेन भुरग्यां थंय खेरीत हुस्को दाखोवन तांकां बापाची कृपा मागली. दोयार बापा आमचे मागे काढून घे बाबा. आमच्या सरकारी फुडारांनी भुरग्यांचे राबतले नेम कायदे घडून हाडून तांकां जाणवाय मागली. दोयार बापा आमचे मागे काढून घे बाबा. वारीन देवाच्या संदेशात हयकार दिवन जेजूक जल्माक हाडलो. आमच्या सगळ्या भुरग्यांनी सायबीन मारेची देख घेवन जिविताक सदांच उक्ती रावन रोजून येतल्या भुरग्यांक जल्माक हाडून गरब्यान संतोष वाडून बापाचो आदार मागूया. दोयार बापा आमचे मागे काढून घे बाबा. भुरगीं आमच्या गरजाची गिरेस्ताय दोन एका आवय बापाय आपल्या जिविताचे बरे चाली घडोवन जेजूचे राज भुरग्यां सगळे विस्तारून तांकां बापाचो उजवाड मागूया. दोयार बापा आमचे मागे काढून घे बाबा. हे मीस भिटयला मेवल्या आनी जिव्या बऱ्या लेखनारा पासून आनी संवसाराक अंतरल्या सगळ्या मोर्तोस आनी कॉन्फ्रात भाव भयणी खातीर ताचेरूच खातीर आयज ही सुवात एक ल्हान कोमटेन सावन एक सुंदर कांतलाऱ्या सायबिणीचें कॉपेल जावन पावलें. मेलेल्या सोबीचें सूख आनी जिवी आसलोल्या कुडी आपल्याची बरी भलायकी फावो जावन बापाचो आदार मागूया. दोयार बापा आमचे मागे काढून घे बाबा. आयच्या नव्याची मांडवळ करतले लोक समुदाय आनी बार्नाबास ह्या समुदायाचे दोन एका भुरग्याक पयली गुणांनी वाडोवन आनी ह्या वर्सा कांदलाऱ्या सायबीन परत करून फुडें सरल्या एंड्रू आनी जॉयस डिसूजा आनी फामील ती आपल्या जिवीत मोगाचें करून आनी आपल्या आनी दुसऱ्याचे जिवीत खरो संतोष हाडून बापा लागीं मागली. दोयार बापा आमचे मागे काढून घे बाबा. तुझ्या मोगाड बापाने आमची भयणी आमच्या सगळ्यांच्या नांवान तुझे मुखार उगवल्या ती मागणी वयर वायट केली आनी आमच्या दारुणाक फायद्याची जाल्यार ती आमकां फुटको. क्रिस्ता आमच्या सोनिया बोलवी. आमेन.
Asa Jesus, tu és filho, por tu sou. Asa Jesus, tu és filho, por tu sou. Contigo आमचे बोलिना सुरपतवेदार देवा बाबा माता बसले जाऊन आम्ही सर्वेश्वरांच्या सोबतीच्या बाबा कोथावीर जाऊन तुझ्या भूतान संसाराची सुरमुनी खातीर तुका आपणाचीच बोली भेटोवन येवची मोग तुझी खोशी जाली आम्ही भेटयता तो मुंडो आनी ताका सर्व बदलू जेजूची कूड आनी रोगोत आमकां अशें तोच आमच्या हातांनी भेटोवंक लायता ते बलिदान तुजे मोहिमेक आनी आमच्या आदाराक उपकार म्हूण आमी मागता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पोर तुझे सोबे आसूं तुझे सोबे आसूं शिकाराचा उहावा रुया आम्ही सर्वेस्परात उभारता सर्वेस्परा आमच्या देवा बिनवासुया बोलशे आम्ही करून पावो सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्वपदवेदारांनी शासनाच्या देवा स्वर्गाली आणि स्वर्गदाय जेजू ख्रिस्ताच्या सुर्यावरती आम्ही तुका दिन विनंती वाचून पावो कायदो नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो कित्याक तुजे सारको एकलोच पूत तुजो सासनीक बागेली तुजे मोहिमेचो आयच्या दिसांनी पुढे मनशा रूपान तुझ्या मंदिरात भितर सरलो व्हडा मोगान ताचे आंकवार माहीर आपल्या बाळगाक तुका समोर दिलो तोच अभिमान इस्रायल पंचेचो आणि उजबार सर राष्ट्राचो असो पवित्र आत्म्यान ताका परगट केलो देखून तुवें पाठयलोल्या आमच्या सर्वंडराक संतोषान आमी मेळूंक येता आनी दुता भक्तां सनाती निरंतरी तुजी स्तुती करता Povi, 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 Dolbarazzo, sordes por tu. Povi, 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 Dolbarazzo, sordes por tu. Sorgani, samsar, wanda, tuja, tuoi, popa. Sorgi, Duka sorriso, sorges orace, cavieta, pieta cantasu. Sorgi, Duka sorriso. Baba खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्र करायची सोय तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून केली पवित्र कर म्हणून आम्ही मागतो सावती आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि आसा ती सुरुवाती राहून येता आमचे डोळे बोल करून हात जोडून भक्ती या दिसाची रीती आपले स्पर्शी गोष्ट मरण सोसून पेच्या आधी तुका दिन वसून तो बोललो तो आपल्या शिसात दिलो आणि बोले हो तुम्ही समेस घेयात आणि खायात ही मोठी कूड तुमची बसो समोर पोच Sporíče bol za to starý chaos घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसात दिली आणि बोलले तुम्ही समेस घेया आणि आत्मिक
i म्हज्या रक्ताची खास नव्या आनी सासणी कराराचे पातकाचे बॉक्सोनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत देवान हे म्हज्या उगडासान Sumia Jesu, tuche corona viso corona. Sumia Jesu, tuche corona jibon corona. Sumia Jesu, tuche elio, amigo breakdown. Papa Jesuच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भोवतीपणे उदास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि ही सडवडीची कास तुका समर्पित तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनास आणि जेजूची कूड आणि प्रगत शेवटेल्या मासमेस्तान पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय करून आमी नोंदून आहे Sylwestra, aké pritomí červis staloly, už je povítr zpět obraz. Francis nám čarlákion bata, Filip Neriam červony bata, a nesoble jádníky Marga Borgo, i kápriky mokan báve. पुनर्जीवनपणाचो बरवासुदेव मेल्यान ते आमच्या तुमची कापतोड तांकां ती दिसतागती केल्या अशें दिसता तुजे प्रजोनी तुका मोय करून बाबो करपी भशेन आयज आमी मागता आनी मोर्दम सपून गेले तांचे पासत तशेंच ह्या कपलाचे बरे लेखनात तांचे पासत तांचे आपणान सासना जेसू आमी मागया आमा सविस्तांची दया करून आमी मागता आयज ह्या भशेन बरे लेखनात जिवे आसा तांचे पासत मागता आनी आयज वाटी सुरुंता कॅन्डरी तशें दुसरी आपलो वाटी सुरुंता दीस ताचेर बी देवाचो आशिर्वाद मागया अशें आमकां देवाची माय संगतीचे प्रती पवित्र देव पवित्र आनी सगळे तुका मानवले सगळे भक्तां बरोबर सासवी सुद्दां आमकां वाटली आनी संगतात शिवून रावन आमकां बरोबर जेजू दिसा तुज्या पुकार होती या जेजू वरवीं या जेजू संगता या जेजू नाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेगार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या भुरग्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मनाची जाणवाय काळजाची मोग दुलाबाय आनी करण्याचे बरेपण तांकां मागून जेजून शिकयलोले प्रार्थून आमी बापाक उबारया आमच्या तुझे नाव पवित्र आसूं, तुझे राज्य येवूं, तुजी खुशी सदां सदां तुजी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो जायत सांगाती आनी आमी आमचे झगड्याक खुशाल तुझे आमची प्रार्थना करूस आनी आमकां खायली करून सर्वेस्पदा सर्वायतांतली आमकां दिवपाक दया करून ह्या जिवितांत सवस कायम करी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वुंडरा जेजू क्रिस्ताचे ज्ञान आमी भरवशान करता तर आमकां तुजे उदार काकुली सोर पातक्यांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सो ह्या जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुवीच्या बाबार्ताचेर दिसता आनी तुजी खुशी पळोवणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक बोटान सांग जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सगळ्याची शांती सदांकाळ तुमची सगळ्या एकामेका जेजूची शांती वा Emotion
देवाचे शेणे संसाराचे आकातुले आमची प्रभू आमची प्रभू देवाचे शेणे संसाराचे आकातुले आमची प्रभू आमची प्रभू देवाचे संसाराचे आकातुले आकाश शांती आकाश शांती देवाची शेळी संसाराचे पाप करतात ती वसा जेजू जो नाझरेताक गेलो आणि आपणाच्या आवय बापायक खातीर रावलो या जेजूची देख घेवन आमी आवय बापूय त्याच बरोबर भुरगीं देवाची कृपेन आनी एकामेकाच्या मनात मोगान वाडो हे जेवण आमकां फलादीक सांगली सोनिया तुवें आमचे भितर येवचें आमकां भावना पोतुच्या एका सुदाक नगराची सुखवाची कांचा नगरी आम्ही तुका दिवस जेसू दिगिरीत वर्षे हांगासर एकठांय जाल्ल्या सगळ्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद आमी मागता नगरा जेसू जेजू तूं भुरग्यांक तुज्या काळार तूं जियेलो काही बरी भशेन आमकां खुशी वर्तमानांत मेळटा तूं तुज्या आवय बापायक ल्हानवीक रावलो देवाचो पूत जावनूय आवय बापायक ल्हानवीक जावंक तुवें आमकां शिकयलें नगरा जेसू ह्या वेळार हांगासर एकठांय जाल्ल्या दर एका भुरग्याचेर तुजो आशिर्वाद कर तांची मनां काळजां मोगळा जेजू तूं विसराय भोव करून तांच्या आवय बापाय वरवीं तूं उलयताय म्हूण तांकां धाडे सांग तांच्या प्रश्नाच्या वेळार मोगळा जेजू तूं तांचो इश्ट कसो तांची काळजां मनां उजवाडाय तांच्या अंतस्करणांत तूं उलय थार दिनाका आनी अशें मोगळा जेजू बरें तें वेचून काडूंक वायट पयसावूंक ह्या भुरग्यांक तुजे जाणवायेर पवित्र आत्म्याचे शक्तीन आनी बळान भरून तूं आमच्या भुरग्यांक राखतली सांबाळटली आनी तांकां खरे दिशेन धाडटली चलोवंक आदार दितली देखून जेजू तुका आर्गां तुका दिनवास वंदन आनी वाखाणणी तुका आतां आमी सदां प्रार्थना सर्वेश्वराच्या मोगळपणा वासायलोल्या क्रिस्ताका तांचोची भाग मेळोवया मोरोन देखचोना म्हूण सिमोवान तुवें दिल्ली पासवणी पाडून ताचे ओद्रेक तुवें भागोवले ह्या स्वर्गीच्या जेवणांत आमकां तुज्या भुरग्यांक त्याच आमच्या सोन्यांक घेवन तुवें खावूंक केलें जाका हांगा कुडी पोसणाच्या रूपान आमी घेतला ताका स्वर्गी सासनीक मोहिमेंत रूप पडयो बाकी जावंक आमकां भावोक जेजू क्रिस्त आमच्या सोन्या पडली
Pada dirilah dewajitor berbulan dan bisa cikir berbulan rasal, proses bagi kami. So bagi kurang maka bisa cikir berbulan sangat berbulan rasal. Jadi kami berbi dalam diskusi. Varian और बाबू जो पुलिस साम्राज्य देवस्थान अंगस्य शुरू किया आणि तुझ्या दिसवार बहुत कोविड फर्स्ट डिवोशन आणि पर्या एक क्वेश्चन जोडिया जी सेपरेट असतात जसं फॉर प्लॅनिंग फॉर डिवोर्स ताचे पासून ते माफिया तर 9 ते 1 गासो पुले भाषण जातले ते सातलो एडुकेशन आणि कुमसारा जातली ते आमच्या आयस आणि कुमसारा सोडून दिल्या तर हे देवस्थान फर्स्ट डिवोशन सेमिनारचे मागला तर एक क्वेश्चन येऊचे सकाळी 9 ते 1 जेवण असताना पण स्नॅक्स असतले जसे जेवण असतले पहिले कित्याक आमकां मागीर रोखडेंच येवंक जाय नासलें तर तुमी येतले म्हणून रावता आनी त्या दिसांनी आमी फॅमिलीचेर याद करतले भुरग्यांक एक फॅमिली कशी येवची आमी सांग जाय तुमकां फाल्यांचे पडटलें दुसऱ्या दिसांचे दिवाळी आम्ही तुमच्या पाठीभरातील वाजता आमच्या कौटुंबिक केंद्रात फॅमिली सर्व्हिस सेंटरात ही आमकां आमचे दिसा फुडें व्हरूंक संदी दिल्या देखून हे 9 दीस एकदम बरी तयारी खंयच तुका हांव येता म्हणून न्ही पूण आमी 4 जाण पाद्री येवन एक शिकवण दितात पवित्र सभेची मातशें खबर घालनाका जल्मा व्हडले जातात कोण येनाका म्हणून बरी शिकवण मेळटा जाता तितल्यानी येवचें म्हणून मातशी खबर घालाय सो दॅट जायती आमची हो तुमी गिरेस्कायेन आमचे खांदाली सायबिणीचे मजतीन आमचो फिरगोच भक्तीन वाडोवंक पावतली म्हूण आमची मागणी आनी विनंती सर्वेस फोर तुमचे सभेत आसूं आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येया क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा Candelaria सायबिणीचे नोवेलाचे मागणी वगलाचे जेजू कश्टतोल्यांची वटाय तुजे सोशी लोकांक हालोल्या कुस्कोळ प्रेस्तांक आनी हिंसावाद गोवायतीकारांक तुवें बोरी केले हे बोरी तुज्या बापाक तुवें महिमा दिली तुजे आवय आंकवार मरयेन संवसाराच्या सभा स्वातांचेर दिश्टी पडली देवाची पदवी आनी काकूट परगोवली तिची विनोदेन जायते पिडेस बरें जालें आनी जायत्या जाणांनी आपल्या जिवीत नसोल्ले आमी हांगा ह्या पवित्र जाग्यार आमच्या हुस्के दुखी खोती पिडेस आनी तरेचे भायर घेवन आयल्या वचोऱ्याचे कार्यालया सायबिणी दोयेन आमचे मदत घाल आनी आमच्या मागण्यांक आनी उपकारा पासून जेजू क्रिस्त तुज्या पुता लागीं विनंती कर देवाची खुशी जाल्यार हो म्हजो उपकार तुज्या पुता सोशी पावय हे मागणे आमी करता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन Jesu Christ,
तुझे व्यासपीठावर आमचे मुख्य सहित घेतले आणि ताका देव मुद्रान बिगडलो तरी आम्ही समोरून जाऊ आमची काळजाची मनाने तोड करून तुझी मुखार येऊन आमकां फावो कर आमच्या सुर्याच्या शब्दाचे तुझे नाव घे देवा सादर आमचे सगळे असो Tuci sabi purti, adun darwavidi, ike komplikati, pile nichamatya, sodas mairamya, ketor kusma. Get going to smile.